Welcome back to Ingwa News. Goa Health Minister Vishwajit Rane has lauded the healthcare progress under the Chief Minister Pramod Sawant, highlighting efforts to strengthen medical services. He also stressed the continued promotion of Ayurveda through sustained healthcare initiatives in Sakli, aimed at encouraging preventive and holistic care. नमस्कार. आयच्या या सुंदरसो दीस आणि या सुंदरशा कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित आमचे नेतृत्व गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी. आयज त्यांचो वाडदीस. पयलीं हांव तांकां वाडदिसा निमित्तान तांकां शुभेच्छा, बऱ्यापैकी आरोग्य, बऱ्यापैकी नेतृत्व हे गोंयाक सदैव लाभचें. तुमचे अंडर आमकां संदी गावची की बऱ्यापैकी काम करपाक आणि गोंय राज्यात सेवा करपाक आमकां आनी फुडें संदी बऱ्यापैकी गावची. आयज खरेंच हांव आयिल्लो कॅम्पा खातीर. पयर मुख्यमंत्री कडेन आमची चर्चा जाली आनी मुख्यमंत्री सदैव आयज फक्त पब्लीक हेल्थाचेर न्हू, पूण आयज उलोवंक गेल्यार आनी ह्या विशयाचेर उलोवंक गेल्यार आयज ज्या तरेचें नेतृत्व गोंय राज्यान लाभलेलें आसा आनी पयलींच्यान जे इतले वर्सां आमी पळयलें की फोकस ऑन आयुर्वेदा, काय आयुर्वेदीक रिलेटेड वेगवेगळे स्ट्रिम्स जे आसा जेका एक वेगळे तरेन एक दिशा दिवपाची आशिल्ली. म्हाका दिसता की आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतच्या माध्यमांतल्यान ती दिशा गावल्ली आसा. आयज हांगाच ह्या इन्स्टिट्यूटार आयल्यार हांव मुद्दम सांगूंक सोदता डॉक्टर प्रमोद सावंताक की बरें लागलें की ह्या तरेच्या आमच्या परिसरान एक सुंदर अशी वास्तू तुमी उबी केल्ली आसा. आतांच मुख्यमंत्री म्हणटाले की हांगा फिजिओथेरपी पासून तरेतरेचे स्पेशालिटीचे ते वेगळे सेंटर्स ऑफ एक्सलन्स हांगा उबे करपाचो त्यांचो प्रयत्न. पूण एक सांगूंक सोदता हांव ते तुमी खंय आयज मेटा तुमी गुगल करात, मेटाचो मदत घेयात, काय आनी कसलेय एआयचो मदत घेवन आनी कसलेय मदत तुमी घेतल्यार तुमी सगळे कडेन पळयतले की आयज एक बॅलन्स स्टायल ऑफ लिव्हिंग म्हटल्यार आनी प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअराचेर आमी लक्ष दिवंक जाय. आमच्या जिवनान एक बऱ्यापैकी आमी फुडें वचपाक जाय. तर हे आयुर्वेदा रिलेटेड आनी ते सगळे स्ट्रिम्स हेंचो एक वेगळ्या तरेचो उपयोग फक्त गोंय राज्यान न्हू पूण आमच्या देशान आनी आयज देशा भायर बी तेजो उपयोग केलो वयता. आयज तुमकां खरें दिसचें ना पेन मॅनेजमेंटान होमिओपॅथीचे खुबशे लोक उल्लेख करता. आयज डिटॉक्सा खातीर आमी म्हणटा फक्त वेगळो स्ट्रीम न्हू पूण आमी आयज वेगळ्या तरेचे आयुर्वेदीक मेथडॉलॉजीचो आमी उपयोग करता. आनी म्हाका दिसता की आयज जे मुख्यमंत्रीन डॉक्टर प्रमोद सावंतजीन वेगळे तरेचे एक दिशा घेतलेली आसा आनी गोंय राज्यान एक वेगळे तरेचे आमकां बी दाखयल्लें आसा की कितें आमी करूं शकता. आतांच हांव आयकतालो की तुमचे स्टुडंट्स कॉलेजीचे इतले सुंदर ते उलयतात आनी आपल्या मनान जे कितें आसा ते एक बऱ्या रितीन ते उलोवपाक तुमकां वाडदिसाच्यो शुभेच्छा दिताच. ते तुमचे बद्दल एक भावना वेगळी आहा पूण एक वेगळ्या तरेचे एक नवे जनरेशनाचे आमचे डॉक्टर्स, काय फिजिओथेरपिस्ट, काय वेगवेगळे कोर्सान आसलेले भुरगे आयज जे वयर सरूंक पळयतात. एक सुंदर अशें वातावरण आनी एक वेगळे तरेचें एनवायरमेंट तुमकां यश गावल्लें आसा हांगा स्थापन करपाक. आनी आयज ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूटाचे डायरेक्टर बी हांगा आसात. आयज आमी पळयतात की सगळे तरेन गोंय राज्यान गेले 7-8 वर्सान गोंय राज्याचे मुख्यमंत्रीन एक वेगळ्या तरेचे कायापलट केल्लो आसा. म्हाका बी संदी गावली गेले 7-8 वर्सां तेंचे अंडर काम करपाक, एक आरोग्य मंत्री म्हणून काम करपाक आनी वेगळे तरेचे तेंचे दृश्टिकोन समजून घेवन आयज फुडाऱ्याक कितें जातलें गोंय राज्यान. पयलीं आमी म्हणटाले की ANM आसूं, काय वेगवेगळे कोर्सीस आसूं, काय आयुर्वेदीक रिलेटेड कोर्सीस आसूं, काय फिजिओथेरपीचे आमचे डॉक्टर्स जे हांगा तयार जाता, काय फिजिओथेरपिस्ट जे तयार जाता. आयज मुख्यमंत्रीच्या मनान एक वेगळे तरेचे एक दृश्टिकोन आहा की आमी ह्या फिजिओथेरपिस्ट फक्त फिजिओथेरपीचो कोर्स न्हू पूण फिजिओथेरपीच्या माध्यमांतल्यान आमी गोंय राज्यान एक वेगळे तरेचे जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज करून ह्या राज्यान वेगळे तरेन ते तयार करपाचो प्रयत्न तेंचे चालू आसा. म्हणजे शिक्षण घेतले उपरांत तुमकां एक अश्युअर्ड एम्प्लॉयमेंट आनी ते कशें आमी वापरूं शकता. म्हणून हांव सदां म्हणटा, हांव मुख्यमंत्री कडेन बी खूब चर्चा केल्ली आसा की स्टेट कॅर्सचो कार्यक्रम मुख्यमंत्री ते फुडें व्हरतले आनी गांवांनी आमी एक्सेसिबल हेल्थ कॅर जे तेंचे मनान आहा आयज गोंयाभर तेंचे वाडदीस निमित्तान आमी सुरू करपाक आमकां संदी गावली की सगळे कडेन एक मल्टी स्पेशालिटी विथ आयुर्वेदा हेल्थ कॅम्प्स आयज गोंयाभर आयज चालू जाल्ले आसा. आनी हे कॅम्प्स फक्त आयजचो दीस न्हू, हे कॅम्प्स सस्टेन्ड कॅम्प्स वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो प्रयत्न तेंचो आसतलो. आयज इवन कॅन्सराचें दुयेंस पळयल्यार आयज म्हाजी आई स्वता कॅन्सराची पेशंट आहा
आयज तिका बी वेगळे तरेचे एक आमी हे ट्रिटमेंटाचो प्रोटोकॉल आमी फॉलो करता. सगळे ॲलोपॅथीचेरूच उरना, ते पेन मॅनेजमेंटा खातीर आनी वेगळे तरेचो जो त्रास जाता ते इंटिग्रेटेड मॅनेजमेंट आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी म्हणूनच स्वताच्या जिवनान जो पर्यंत त्या तरेचे आमच्या जिवनान त्या तरेचे खरे एक्सपिरियन्सीस येना तर आमकां तें म्हत्व त्या सायन्सीचें कळना.